कला राखण मांड जेन्नाच्यान आपले हे आंदोलन घेवन फुडें चल्लेलो आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा जवळ जवळ 4 वर्सां खर्च करून 70 कोटीच्या पेक्षा जास्ती पैसे खर्च करून कला अकादमी जेन्ना एकदम वायट परिस्थितीन तिचें उद्घाटन जालें आनी तेन्नाच्यान ज्यो कंप्लेनी येवपाक लागल्यो त्या नंतर कला राखण मंडळाची ही येवजण जाली आनी एक सगळे कलाकार एकठांय येवन कला राखण मांड स्थापन जालो आनी तेन्नाच्यान आमी आमचे भशेन ज्यो चुकीच्यो गोश्टी आसा कला अकादमीन चे बांदणेन जावं तेजे पुनर्बांदणेन जे कितें म्हणटा ताका सो त्या हितून चुकीच्यो गोश्टी आसा ह्यो पॉयंट आवट करत आसा ताका कावंटर करपाचो प्रयत्न हो सांस्कृतीक मंत्री करता आनी तो कितें वेगवेगळे आपले भशेन हें करपाचें म्हणजे आमी कितें करता तें उगीच करता अशें दाखोवपाचो यत्न करतालो आनी जेन्ना आमी हांगासर आंदोलन सुरवात केली तेन्ना जसो जसो आमकां रिस्पॉन्स मेळपाक लागलो त्या नंतर मागीर मुख्यमंत्र्यान टास्क फोर्स कमिटी म्हणून डिक्लेअर केली आनी आमची एक मागणी आसली त्या मागणीक धरून म्हणजे एक मुख्यमंत्री बरोबर बैठक जाल्या उपरांत ती टास्क फोर्स समितीचें गठन जालें ती जाल्या उपरांत आतां पर्यंत तेज्यो जवळ जवळ 6 म्हयने जायत येयले 3च मिटिंगो जाल्ल्यो आसा आनी एकंदरीत ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर आमी सुरवातीच्यान कांय मागण्यो ज्यो आमच्यो आसा त्यो धरून आसा की जेन्ना कला अकादमी खातीर पयशे खर्च केले तेन्ना ती कला अकादमी आसा ते पेक्षा बरे स्थितीन आसूं जाय आसली त्या उलट जाल्लें आसा आनी ताका जबाबदार कोण ताका धरून तेजे कडल्यान ते वेवस्थीत करून घेवंक जाय आनी ताका जी ख्यास्त जावपा जाय ती ख्यास्त जावंक जाय ही आमची मागणी सातत्यान आसा ती पयलीं आशिल्ली ती आजुनूय आसतली पण खंय तरी टास्क फोर्साच्या नांवान आमची बळवण करपाचो प्रयत्न केलो आमकां खंय तरी भोंवडावन हाडपाचो प्रयत्न केलो काय अशें दिसपाक लागला आतां टास्क फोर्साची मिटिंगेन जेन्ना पयली मिटींग जाली तेन्ना बाबा ह्या गोश्टी पयलींच आमी कला राखण मांडा तर्फे 16 पॉयंटांचो एक आमची मागणी जी आसा ही तेंच्या मुखार दवरली आनी तितून आमी अगदी सुरवातीच्यान म्हणजे कला अकादमीची पुनर्बांदणी जावं दुरुस्ती तांकां कितें म्हणपाचें आसा तें करपाचें दिसलें हें कित्याक लागून दिसलें तेजें डिसिजन केन्ना जालें तें डिसिजन गव्हर्मेंटाक कशें कन्वे जालें ताजो प्रोसेस खंयच्या प्रोसेसांच्यान वचून तें तांकां कळयलें आनी त्या नंतर मागीर गव्हर्मेंटान जेन्ना विचार केलो की तें काम करपाक सुरवात करपाक जाय म्हणून जाल्यार तेज्या खातीर टेंडर काडलें काय कितें या अशा प्रकारच्यो सगळ्यो 16 मागण्यो आमी डिटेल मागलेल्यो आसा म्हणजे ह्या प्रकारान जर खंय गैरवेव्हार जाला जाल्यार ज्याचे कडल्यान तो गैरवेव्हार जाला तेजे कडल्यान ताका एक तर ख्यास्त जावंक जाय आनी तेजे कडल्यानूच ती नुकसान भरपाई जावंक जाय हो कला राखण मंडळाचो सातत्यान ही मागणी आसा आनी तीच मागणी घेवन आमी फुडें वयता पूण अजून पर्यंत आमी अशें खंयच बाबा तोडफोड कर मोठी हें कर स्ट्रायक कर असले आमी कलाकारांक अजून रस्त्यार हाडूंक ना कळ्ळें न्ही आमची तयारी चल्लेली त्या टायमार आमकां सांगलें की ना आमी तुमकां सगळें सारकें करून दिता आनी टास्क फोर्स करपाचें ठरलें पूण टास्क फोर्स इंचभर सुद्दां फुडें वचूंक ना टास्क फोर्साचो आमचो चेअरमॅन आसा तोय शेवटी बेजारलो ताणें सांगलें जर तुमी अशेंच म्हणजे आमी त्या नंतर मागीर आमकां थंय आमचे मिटिंगेन टास्क फोर्साचे मिटिंगेन कॉन्ट्रॅक्टरांक आपयले जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर थंय पावलो ना सगळे कॉन्ट्रॅक्टर जे येवंक जाय आसले ते आमकां तांकां विचारपाक जाय आसलें तांकां म्हणजे टास्क फोर्स कमिटीक तांकां विचारपाक जाय आसलें की बाबा तुमी काम खंयच्या बेजिसाचेर केलें जाय तेंचे कडल्यान प्रश्न करून आमकां काडून घेवंक जाय आसलीं कांय उतरां तर ते येयले ना आतां ते येयले ना काय ताका येवं नाका सांगलें आमच्या फुड्यान तापयलो जो एकटोच येयल्लो ताका पण तोय बीन सारको ऑथेंटीक पर्सन नाशिल्लो सो अशे परिस्थितीन हें चल्लां मागीर आमची मागणी जी आसा एक की IIT चेन्नई आसा ही हेजे कडल्यान तेजे स्ट्रक्चरल ऑडिट करून घेवपाची ती मागणी मान्य जाली सो ती मागणी मान्य जाली पूण ती फुडें गेल्या अशें अजून पर्यंत तरी आमकां दिसना तेजेर कांय ना हांवें मिनिट्स मागल्या
अजून म्हाका मिनिट्स मेळूंक ना दुसरे मिटिंगेचे. एकूच काम जालें की 3 एक्सपर्ट्सांक हाडून कला अकादमीन इन्स्पेक्शन करपाचें तें काम जालां. तेजे रिपोर्ट येयल्या उपरांत हांवें काल सुद्दां सांगलां चेअरमॅनाक की अर्जंट मिटींग जाय, आतां सामकी गरजेची जाल्ली आसा. अशा परिस्थितीन ज्यो घटना आतां 2 घडल्यो तेजो आमी कला राखणदार म्हणून तीव्र निशेध करता. आणि तितून कलाकारांचो म्हणजे सुरवातीच्यान पयलीं आमचो अपमान तो करतालोच, म्हणजे आमी सगळे जाण उगीच अखंड तांडव करता अशें सांगपाचो प्रयत्न तो आमचो जो सांस्कृतीक मंत्री आसा तो करतालो तेजे गोंयचे कलाकारांक. आनी आतां तेजो इतलो हे वाडली की ताणें शरद पंक्ष सारक्या मनशाकूय सांगलें की तो सुपारी घेवन हांगा येयला म्हणून. ही सुपारीची भाशा जेन्ना तेन्ना उलयली न्ही तेन्ना आतां जे कलाकार सुद्दां अजून सुशेगाद आसले पळय ते आतां जागे जाल्ले आसा. इवन बरेच जाणांनी प्रश्न विचारला आनी हेच आमकां जाल्ले जाय आसले. सो काल परत हांगासर एका पक्षा तर्फे धरणो धरलो आनी बरेच तांकां वयर सकयल काडले आनी सांस्कृतीक मंत्र्याचो राजिनामो सुद्दां मागलो. म्हाका दिसता आतां वेळ येयल्ली आसा आनी कला राखण मांड म्हणून सुद्दां आमी सांस्कृतीक मंत्र्यान आतां देंवपाची गरज आसा. त्या प्रमाणे त्यांच्या वरिश्ठांक हांवें सांगलां हेका आवरा म्हणून. म्हाज्या तर्फे हांवें मॅसेज ती धाडलेली आसा की हेका आतां खंय तरी आवरा, हेका देमायज जावपाक लागला म्हणून. सो अशा परिस्थितीन आयज आमी तुमच्या मुखार येयल्या. आमी निशेध करता कारण शरद पंक्षेचो जो अपमान जालो त्या नंतर परत सगळें वेवस्थीत असो म्हणून सांगपाचो प्रयत्न जालो आनी दुसरे दिसा एसीचो प्रॉब्लेम जालो भरत जाधवांच्या नाटकान. सो ह्यो सगळ्यो ज्यो गजाली आसा पळय ह्या सगळ्या गोष्टीचो कला राखण मांड म्हणून आमी निशेध करता. आमी आयज खरें म्हणल्यार एक क्रियात्मक अशा आंदोलनाचो आयज अनाउन्समेंट करपाचें आसलें. त्या संबंधी संदेश तुमकां म्हायती दितलो. संदेशाक विनंती करता. As a member of the task force, हे पळय आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर उलयला आनी कितें कोत्ता तें आहाच. पूण हांव CMाक विचारूंक सोदता एंड आय वॉन्ट टू ब्लेम द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा कित्याक टास्क फोर्स तेणी अपॉयंट केलो. आमी आतां 2 म्हयने जाले ते कडेन अपॉयंटमेंट मागता. ते कडेन बाकीची सगळीं कामां करपाक टायम आहा. वयता थिंगा रिबीन कातोता, वयता थिंगा इनॉग्रेशनाक वयता. पूण आमच्या टास्क फोर्साक मेळोंक ताका बिलकूल अद्यावत सुद्दां मेळना. हें विचारूंक सोदता CMाक. दुसरें विचारूंक सोदता CMाक CM व्हडलो हो सांस्कृतीक मंत्री व्हडलो ते CMान आमकां सांगपाक जाय. कित्याक CMान टास्क फोर्स अपॉयंट केल्या उपरांत तरी तो सांस्कृतीक मंत्री सांगता टास्क फोर्स कितें हांव नोको तेजें हांव कांय कळना बाबा कोत्ता बेश्टो आनी म्हणटा की आमी लायट्स अपग्रेड कोत्तेली. म्हणजे टास्क फोर्स CMान घाला तो बेश्टोच घाला. तेजें कांय काम ना आनी तेजो कांय वालोरूय ना. हें आमी CMाक विचारूंक सोदता. CM व्हडलो हो सांस्कृतीक मंत्री व्हडलो. दुसरें म्हणल्यार आमी CM टास्क फोर्सान आमी सांगलां की आमकां हेणी पळय कितें केलेलें तें हे पळय एक्सपर्ट आमी हाडले. एक्सपर्टान जे पळोवंक जाय आसलें चवकशी करूंक जाय आसली ती आख्खी चवकशी केल्या उपरांत आमी हेंचे प्लॅन मागता. आमी CMाक एक लेटरूय धाडली की एक्सपर्ट्स कोण आहले ज्यांनी पळय हें काम आदी केल्लें तेंकडचें आमकां लिस्ट जाय की बाबा कितें काम केल्लें तें आमकां मेळना. टास्क फोर्स म्हणटा की आमी सरकाराक मागला म्हणून. सो आय वॉन्ट टू आस्क द CM की बाबा तुजें कांय चलना जाल्यार तुंय मातसो देंव न्हू. तुजें कांयच चलना, तुजो मंत्री तुजें आयकना, तुजो टास्क फोर्साय मेळपाक टायम ना, टास्क फोर्साचे मनीस तुका मेळोंक सोदता, तुका पडलेलें ना हो टायम ना ते कितें आमी नको. पूण कितें चलना? वाय इज द CM नॉट एबल टू डू दीस? तेणें असेंब्लीन व्हडलो रुबाब घेवन सांगलेलें आमी कमिटी अपॉयंट करतले सगळें सारकें करतले. त्या एका गेल्या जुनान केल्लें तेणें मॉन्सून सिजनान मॉन्सून सेशनान तेणें सगळो भाव. आतां दुसरो मॉन्सून येयला. हो CM हेका खरेंच पडलेलें आहा. दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगूंक सोदतां टास्क फोर्स पळय आमी CMाक अपॉयंटमेंट मागोवन तोकल्या उपरांत मागीर सडनली आमकां सरकाराचो कॉल येता की ते एक्सपर्ट्साक परतून हाडा तुमी. बरें म्हणलें परतून हाडटा. पूण आमी टास्क फोर्सान परतून एक्सपर्ट्साक हाडूंकूच ना. टास्क फोर्सान एक पयले फावट एक्सपर्ट्स हाडलो. एक्सपर्ट्सान कितें रिपोर्ट आहा ते दिवंक जाय आसलें ते तयार करताले. हेणी परतून आमकां सांगनासतना टास्क फोर्साक सांगनासतना परतून एक्सपर्टाक आपयलो. सो हें कितें चलना? गोंयकारांक एक सोजमोन घेवपाची गरज आहा. हें फकत घुसपावपाची हेंचे प्रयत्न फकत घुसपावंक जाय.
दाखोवंक जाय कितें की आमी टास्क फोर्स चालू केला, हें कोत्तेले तें कोत्तेले, सगळें सारकें जातलें. उलयतना दामू बाबूय तोच उलयता, जातलें. अरे जातलें म्हणजे केन्ना जातलें? 5 वर्सां जालीं, 4 वर्सां जालीं, केन्ना जातलें? तो म्हणटा जातलें म्हणून. तोच सीएम म्हणटा सारकें, सगळें सारकें कोत्तलें, सगळें सारकें जातलें. अँड कोत्ता दाखयता एक आनी कोत्ता दुसरेंच. हें फटोवपाचें न्हू. आमी लोक गोंयकार न्हू, पिसो न्हू. आनी हांव जाल्यार पिसो न्हू. आमी हिंगार उबे रावले ते पिशे न्हू. आमकां सगळें कळटा तुमचें कितें हें चालू आहा तें सगळें कळटा. आनी आमी फाटीं रावची ना म्हणल्यार रावची ना. हो पळय आंदोलन आमी चालू केला तो एंड पर्यंत आमी पळयतले. आंदोलन सारको जातलो आनी कला अकॅडमी सारकी जातली म्हणून आमी ठाम रावतले. पहिली गजाल म्हणजे आमी सगळ्यांनी कला आणि सांस्कृतिक मंत्री जो आसा ताणें स्टेटमेंट केल्यो ताचो निशेध सगळे एकदां करीत आसात. हांव त्याच बरोबर कला आणि सांस्कृतिक मंत्र्याक परबीय दिवपाक सोदतां, अभिनंदन करता ताचें. कारण आमी फाटले 6 म्हयने जाले बोवाळ मारताले की हांगा जें जालां तो तांत्रीक घोटाळो जाला. हे सगळे टॅक्निकल प्रॉब्लेम्स जाल्यात आनी टॅक्निकली स्ट्रक्चराच्या बाबतींत प्रॉब्लेम जाल्यात, टॅक्निकली एकॉस्टिकाच्या बाबतींत प्रॉब्लेम जाल्यात, टॅक्निकली सावंडाच्या बाबतींत प्रॉब्लेम जाल्यात, टॅक्निकली लायट्साच्या बाबतींत प्रॉब्लेम जाल्यात, टॅक्निकली बसपाचे आनी बाकीचे AC आनी कितें सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ताचे बाबतींत प्रॉब्लेम जाल्यात. आनी ते कशेंच आयकुपाक तयार नाशिल्ले ना म्हणटाले. पयर एक पुरुश नाटक जालें कितें ताजेर शरद पोंक्षे उलयलो कितें आनी फायनली कला आनी सांस्कृतीक मंत्र्यान मान्य केलें की हो टॅक्निकल प्रॉब्लेम. ताजे खातीर ताका परबीं दिता की फायनली कसली तरी बुद्द आयली की टॅक्निकल प्रॉब्लेम म्हणटा ताणें मान्य केलें. आनी हेंच आमी पयलींच्यान सांगत आसात. दुसरी गजाल हो टॅक्निकल प्रॉब्लेम जाग्यार घालपा खातीर आमी जेन्ना आंदोलन केलें आमकां तुमी सगळ्यांनी आमकां सगळीं कोऑपरेशन दिलें आनी तातूंतल्यान चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान टास्क फोर्स तयार केलो. ताजे खातीर आमची सगळ्यांची मिटींग आपयली आनी हो टास्क फोर्स तयार करता तेन्ना कोण करता? चीफ मिनिस्टर करता. चीफ मिनिस्टर जेन्ना कितें करता तेन्ना त्या चीफ मिनिस्टरान केल्ल्या त्या फोर्साची कमिटी ताजे खातीर ताणें मेंबर सेक्रेटरी अपॉयंट केलो. एक वेगळो त्या खात्याचो पसून न्ही एक IAS ऑफिसर गोंयचो जो हाजे पयलीं कला अकादमी सगळी कलेच्या क्षेत्रांतलो मनीस तो ताणें हांगा अपॉयंट केलो. ताजे बरोबर सगळ्यो ऑफिसर आसात त्या सगळ्यो ऑफिसरांक त्या कमिटीचेर घालो. मागीर जावं ती PWD जावं ती कला अकादमी जावं ते आर्ट अँड कल्चर ह्या सगळ्या गजालीचे ह्या सगळ्या खात्याचे जबाबदार अधिकारी आसा ते थंय केले. म्हणटकर ताजे फाटलो उद्देश कितें की जशें तुमकां याद आसतलें की गोवा रिजनल प्लॅन जेन्ना जाल्लो तेन्ना अशाच तरेचो एक टास्क फोर्स चार्ल्स कुरैयाच्या चेअरमॅनशिपी खाला जाल्लो आनी तेन्ना अशेच ऑफिसर हाडिल्ले आनी त्या ऑफिसरांनी टास्क फोर्साक कंप्लीट कोऑपरेशन दिल्लें. हांगा परिस्थिती अशी जाल्या की 6 म्हयन्यां भितर कसल्याच तरेचें कोऑपरेशन PWD कडल्यान मेळना, कला अकादमी कडल्यान मेळना, आर्ट अँड कल्चरा कडल्यान मेळना वा जे कोण आसात मेंबर सेक्रेटरी तांचे कडल्यान मेळना. कारण आतां आमचे कन्वेनर आसात टास्क फोर्साचेर आसात ते 2 जाण आमचे मेंबर जे आसात आमचे पदाधिकारी तांणी सांगिल्लें त्या प्रमाणे जर तुमी पळयली जायत जाल्यार जे डॉक्युमेंट बेजीक मागिल्ले ते डॉक्युमेंट्स पसून आज पर्यंत टास्क फोर्सा मुखार दवरिल्ले ना. ताज्याकी फुडली गजाल म्हणजे जे कन्सल्टंट टास्क फोर्सान इनिशिएटीव घेवन आपयले त्या कन्सल्टंटांक टास्क फोर्साक कुशीक दवरून भायले भायर आपोवपाचो प्रकार पसून जालो. ह्या गजालीक जबाबदार कोण? अर्थात ज्याने टास्क फोर्स केला तो मुख्यमंत्री ह्या गजालीक जबाबदार. ही जबाबदारी मुख्यमंत्र्याचेर वता. ताज्याकी फुडें वचून चार्ल्स कुरैया फावंडेशनान मागलें की स्ट्रक्चरल ऑडिट जावपाक जाय आनी जे दीस ते अनावन्स जातले ते दीस आमी टास्क फोर्साक जॉयन जातले. आमी टास्क फोर्साच्या आमच्या मेंबर्सांनी परत सांगलें की स्ट्रक्चरल ऑडिट जावपाक जाय कारण हांगा बिल्डींग जी आसा ती खाकनवाळ जाल्ली आसा आनी ह्या बिल्डिंगेक तुमी कितेंय जरी केलें तरी फाल्यांतल्यान परत गळत बिळत सगळ्यो गजाली जातल्यो. अजून पर्यंत टास्क फोर्साची ही मागणी मुखार वचना. टास्क फोर्स ह्या बाबतींत PWD जी आसा ती कांयच करना आनी IIT मद्रासाची जी टीम आपोवपाची आशिल्ली स्ट्रक्चरल ऑडिटा खातीर तें स्ट्रक्चरल ऑडिट आयज पर्यंत जायना. ताज्याकी फुडें वचून जर हें जायना म्हणून सांगपा खातीर जेन्ना CMA कडेन अपॉयंटमेंट मागली जाल्यार CM जे आतां सांगता ती अपॉयंटमेंट CM दिना अजून पर्यंत. सो ह्या हातूंतल्यान कळटा की PWD ओके आपल्याक जाय तें करता. PWD लक्षांत दवरात ही चीफ मिनिस्टराचे कडेन आसा.
ओके आता ताज्याकी फुडें वचून जेन्ना शरद पंक्षेचो हांगा पुरुशाचो इश्यू जाता तेन्ना थंय कला आनी सांस्कृतीक मंत्री भायले भायर प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगपाक शकता तो कोणा अंडर येता तो चीफ मिनिस्टरा अंडर येता चीफ मिनिस्टरांक सांगले शिवाय तो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक शकता म्हणजे आमकां अशें दिसता की चीफ मिनिस्टरान ताका मुखार काडला आनी आमचे कडेन टास्क फोर्सा कडेन गोंयच्या आर्टिस्टां कडेन आनी गोंयच्या कलाकारां कडेन आनी गोंयच्या प्रेक्षकां कडेन चीफ मिनिस्टर खेळपाक लागला आतां सामको म्हणजे आमचे कडेन सगळ्यां कडेन खेळ करता हें सामकें हातूंतल्यान सिद्ध जाल्लें आसा आनी आतां आंदोलन आमचे कडेन उरिल्लें ना आंदोलन आतां प्रेक्षकाच्या हातांत गेल्लें आसा खंय जंय कितें जाता पुरुशाचो इश्यू जालो कोणी कळ्ळो इश्यू प्रेसवाले काय कोणूच नाशिल्ले आमी काय थंय नाशिल्ले पूण जेन्ना इश्यू जाल्लो तेन्ना ते व्हिडिओ जे आसात ते लोकांनी काडून व्हायरल केले आनी ताजे नंतर सगळे प्रेसवाले रोखडे परत हांगडे थंय कितें जालें तें पळोवपाक हाजे पयलीं बी लोकांनी अशे तरेचे व्हडलो अर्दार आयिल्लो एक तियात्राचो तेन्नाय बी प्रेक्षकांनीच केल्लें आज हो इश्यू गोंयच्या प्रेक्षकान हातांत घेतिल्लो आसा हाजेर तरी सीएमान जागे जावचे आनी हे सगळे करतात म्हणून आमचेर सीएमान हांगा चीफ कला संस्कृतीक मंत्र्याक मुखार काडून आरोप केल्लो आसा आनी हो आरोप जो आसा तो आरोप फक्त कला राखण मंडळाचेर ना हो आरोप कितें आरोप तर तांणी सगळ्यांनी सुपारी घेतल्या बदनाम करपाची सुपारी घेतल्या हो आरोप कोणाचेर एक शरद पंक्षेचेर न्ही गोंयच्या सगळ्या आर्टिस्टांचेर हो आरोप आसा हांगा जे सगळे आमकां सगळीं पत्रकार जे आसात सगळे टीव्हीचे जावं वृत्तपत्राचे जावं डिजिटल जावं ह्या सगळ्यांनी जो इश्यू हातांत घेतला त्या सगळ्यांचेर हो आरोप घेतला की ह्या प्रसार माध्यमांनी बी सुपारी घेतल्या ह्या सरकाराक बदनाम करपाची अशे तरेचो आरोप तुमचेरय बी केल्लो आसा आमचेर केला तुमचेर केला प्रेक्षकांचेर केला आनी आतां त्या प्रेक्षकांचेर आरोप करपाक लागल्यात की हे व्हिडिओ काडटात तेय बी सुपारी घेवन करतात आनी ह्या गजाली खातीर हांगाच ह्याच कला अकादमीच्या हांगा गेटी मुखार आमी एक फावट आंदोलन केल्लें आमी कलाकार आमी कलात्मक रितीन आंदोलन करतात आनी क्राय म्हणून रडपाचे क्राय जो आसा आमचो तो क्राय आमी हांगा भर पावसा भितर दाखयलो जो तुमी कवर केल्लो आज परत वेळ आयल्या कलात्मक रितीन ह्या सरकाराक जाप दिवपाची खास करून ह्या मुख्यमंत्र्याक जाप दिवपाची आनी ती बी ज्या लोकांनी हें आंदोलन आपल्या हातांत घेतलां त्या लोकांच्या साक्षीन करपाचें ताजे खातीर एक्चुअली आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण कितें तर फाल्यां तियात्र डे अनावन्स केल्लो आनी त्या तियात्र डेच्या दिसाक आमी हांगा आंदोलन प्लॅन केल्लें पाप साहेब गेलो अचानक दूख जाता आमकां सगळ्यांक एक बरो पाप साहेब प्रोग्रेसीव विचाराचो पाप साहेब गेलो हाजें सगळ्यांचें दुख्ख आमकां सगळ्यांक आसा आनी ताका लागून बरी गजाल केली की हो तियात्र डे जो आसा तो तियात्र डे पोस्टपोन केलो आमी ह्या तियात्र डे दिसाक आंदोलन थारायिल्लें तें आंदोलन आमी करतलेच आजच न्ही कित्याक फाल्यां जें जावपाचें आसा तें पोस्टपोन जालें पूण आमकां त्या लोकांच्या साक्षीन करपाचें आसा आनी तें आंदोलन सरकाराक कलात्मक रितीन जाप दिवनूच करतले ज्या आंदोलनाक आमी नांव दवरलां सुपारी आंदोलन आनी हें सुपारी आंदोलन आमी आतां रोखडेच सगळे कलाकार एकठांय जावन कलात्मक रितीन सरकाराक दितले पूण खंयच्याय परिस्थितीत ही कला अकादमी लोकांक चिकान करून परत मुखार करपाची म्हणजे आतां तुमकां आनी एक गजाल सांगता लक्षांत घेयात की चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें की जो कितें प्रॉब्लेम आसा तो सगळो प्रॉब्लेम त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान सरकारी खर्चान करून घेतले म्हणून ह्या रस्तरी तुमकां सगळ्यांक ओके जाल्यार हांगाच आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर येता आनी सांगता पयर शरद पंक्षेचो इश्यू जातकर की हांगा ते टॅक्निकल ग्लिचीस आसात ते अपग्रेड करपाक सांगला म्हणजे अपग्रेड करपा खातीर परत आनी एक टेंडर आनी एमर्जन्सी खातीर म्हणून सांगून ते वेगळे तरेन परत टेंडर जशी ताज महालाचें टेंडर काडिल्लें तशे तरेचे सगळे प्रोसिजर्स कुशीक उडोवन ते टेंडर आनी त्या टेंडराच्या नांवान परत पयसो खावपाचो 60-70 कोटी तुम्ही ऑलरेडी खाले आणि कला अकादमी पाड घाली आता उरिल्ली काबार करपाचें तुम्ही चलयलां काय कितें ह्या सगळ्या गजालीक आमी कलाकार तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन कलाकारांच्या वतीन गोंयचे आनी भायले कलाकार आसा तांच्या वतीन पत्रकारांच्या सगळ्यांच्या वतीन आनीक सगळ्या प्रेक्षकांच्या वतीन आमी सुपारी आंदोलन करतले हें आमी हांगा जाहीर करतात. दोन जे इन्सिडंट घडून आयले ते कॉमर्शियल नाटकाच्या वेळार घडले अशें आमी त्या दिसा मंत्र्याक विचारलें की आमचे ते घडोवंक ना म्हणून
दोन्ही इन्सिडंट कॉमर्शियल मिनिस्टरांक घडले. खूब इन्सिडंट कॉन्फिडन्स हे जाले इतल्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली कारण त्यो जावपाच्योच आशिल्ल्यो जाली इतल्या पयलीं जाल्या पयलीं जाल्यात. राजदीप नायकाच्या नाटकात जाल्या तियात्रात पड्डो ऑर्डर उरला पड्डो तुमकां बंद जालो नाशिल्लो तो याद जाता. सगळ्या वेळा लोकांनी म्हणजे त्या आर्टिस्टांनी सांगूंक ना म्हणजे सगळ्या ओपन करूंक ना अशें जायत आसा ते काल जालां ते सारकें ठळक म्हणून दिसून येयलें. समजा जर त्या व्यावसायिक नाटकात जर पड्डो अर्दो उरलोलो जाल्यार केदो व्हडलो बोवाळ जावपाचो. हांगा आनी एक गजाल हांव तुमकां सांगता आनी जी जाता ओके आनी आमी खूब आतां आमची कमर्शियल नाटकां जी आसात आमची कमर्शियल शो जी आसात ते गोंया पुरतेच मर्यादीत उरतात. ते सगळ्याक महाराष्ट्र आनी बाकीची सगळ्याक पावपाक शकनात. सो तांकां तें जावप गरजेचें आसता ताका लागून कॉपरेशन मेळप गरजेचें आसता. ह्यो सगळ्यो गजाली आसतात. तुमकां याद आसा राजदीप नायकान बोवाळ मारलो तेन्ना राजदीप नायकाचें नाटक बंद जावचें न्ही म्हणून कशे तरेन प्रयत्न केल्ले ते जाका लागून सगळ्याक परत बोवाळ करचो पडिल्लो आनी फायनली मागीर ताका सांगपाक लायलें की आपूण त्या नाटकाच्या वेळार थंय कांय उलोवचो ना अशे तरेचे कंडिशन अशे तरेचे दबाव हाडपाचे प्रयत्न सगळे तरेन सरकार करता आनी तो कोंबो धापून दवरपाचो प्रयत्न करता पाट्यापणान. हें सगळें करून ताका लागून हे लोक उलयना टॅक्निकल ग्लिचीस सर्रास जातात सतत जातात. जेन्ना भायल्यान येतात तांकां सरकाराचें बंधन आसना तेन्ना ते उलयतात आनी आमकां कळटा. पूण ह्यो गजाली जायत आसतात. गट नाट्य स्पर्धेक हें जावचें न्हय म्हणून लायटी भाड्यान हाडल्यो सगळ्यो गजाली भाड्यान हाडल्यो. आमी नाटक पळोवपाक गेल्ले तेन्ना जाणवताले आवाजाचो प्रॉब्लेम कितें आसा तो. एक नाटकाक प्रॉब्लेम जालो ना. हांव मुद्दम वचून आमी थोड्यांनी वचून विचारलें की नाटकाक प्रॉब्लेम कित्याक जालो ना. सावंड खूब बरो आयलो सावंड जाग्यार पडलो तो म्हणपाक ना आमी भाड्यान भायल्यान सावंड हाडिल्लो. सो ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसात त्यो भायल्यान एक जाता की जायत आसात ह्यो पूण ते उलोवपाक दिनात आमच्या कलाकारांक. दबाव हाडटात सगळे तरेन जसो राजदीपाचेर हाडलो तशे तरेचो दबाव तशे तरेच्यो धमक्यो तशे तरेच्यो गजाली हें अजून पर्यंत चालू आसा. हें खास करून जेन्ना कलाकाराच्या बाबतींत जाता पळय न्ही तेन्ना कलाकार वेगळ्याच तरेन उठ्ठा आनी गोंयचो कलाप्रेमी आसा पळय न्ही तोय बी वेगळे तरेन उठ्ठा. ताजें पानवळ ना जाल्यार हांकां भोगचें पडटलें आनी ह्या सगळ्या गजालीक आमी जबाबदार धरतात आयच्या घडयेक तो चीफ मिनिस्टराक कारण तांणी इनिशिएटीव घेवन हें सगळें केल्लें टास्क फोर्स केल्लो आनी ती नाटकां करतात. टास्क फोर्स आपण कोणी केली तर तुमकां फॉल्ट दिसलेले न्ही सगळे जाणवले आनी तेजेर तुमी कितें रिकमेंडेशन दिला न्ही 16 हांव ते तुमकां जालें सर्क्युलेट करता. मुद्दम ते 16 पानांचे वाचात तुमी त्या 16 पानां भितर सगळ्यो गजाली वाचल्यात. 16 पॉयंटांचे पॉयंट कितें कितें ड्रॉबॅक न्ही तातूंत भितर गणेश सगळ्यांत म्हत्वाची आनी एक गजाल कितें आसा ह्या सगळ्यो गजाली शिवाय ओके हांगा GECन इन्स्पेक्शन केल्लें GSIDCन इन्स्पेक्शन केल्लें IITन इन्स्पेक्शन केल्लें. आमी म्हणिल्लें की पयलीं हे इन्स्पेक्शनाचे रिपोर्ट्स कमिटी मुखार दवरात तातूंतल्यान आमकां कंप्लीट आयडिया येतली हें टास्क फोर्सान सांगिल्लें. ते रिपोर्ट अजून पर्यंत मेळना. मेळ्ळे रिपोर्ट अजून पर्यंत ते रिपोर्ट वचून दिनात जे इन्स्पेक्शन आमचे टास्क फोर्साची इन्स्पेक्शन सोडून दियात. एक्सपर्टांनी केल्ली इन्स्पेक्शनाचे रिपोर्ट अजून पर्यंत टास्क फोर्सा मुखार दवरना म्हणजे ही सगळी फकाणच चल्ल्यात. सर तुमी म्हटलें सुपारी आंदोलन करता म्हणून तेका रिस्पॉन्सिबल कोण गोंयचो CM काय आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर? आमी सांगलां की सांस्कृतीक मंत्र्याक मुखार हाडून चीफ मिनिस्टरान हें उलोवपाक लायलां. चीफ मिनिस्टराच्या शिवाय हांगा कांयच चलना. आमकां सगळ्यांक पत्रकारांकय बी खबर आसा हांवूय पत्रकारच. शेवटी चीफ मिनिस्टर हो म्हत्वाचो आसता. कावन्सील ऑफ मिनिस्टर्स इज जस्ट जे चीफ मिनिस्टर सांगता त्या प्रमाणे काम करपाचें. सद्याक तो सांगता उलय म्हणून तो उलयता अशे तरेच्यो गजाली जाल्ल्या. हे सगळ्यो गजालीक चीफ मिनिस्टर कारणीभूत सामको कारण टास्क फोर्स तांणी केला. तें जर तांणी जर सांगलां काय सांगलें ना जायत जाल्यार तें तांणी सिद्ध करून दाखोवचें ना जाल्यार आंदोलन केन्ना जाल्लें? आतां आमी आंदोलन पब्लिकेचे हाजे खातीर हें केल्लें आनी आज आमी तयारी केल्ली अनावन्स करपाची. ओके आत्तां आमकां दनपरां कळ्ळें की तें फाल्यांचें फंक्शन पोस्टपोन केलें सो आमकां इल्लो टायम दियात. आमी शेवटी हे पब्लिके खातीर आसा सो एक पब्लीक स्वरुपा भितर आमी तें आंदोलन डेफिनेटली करतले. आत्तां डिसिजन घेवप शक्य ना नॉट पॉसिबल. फाल्यां ते करपा फाटल्यान हेतू इतलो जाल्लो ते दोगूय आमकां वांगडा मेळनासले. PWD मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर महत्वाचें आनी सांस्कृतीक मंत्री आमचो कल्चरल मिनिस्टर हे फाल्यां दोगूय हांगा मेळपाचें आसलें आमकां. आनी सगळ्यांत महत्वाची गोष्ट फाल्यां पब्लीक मेळपाचो आशिल्लो.
तो महत्वाचो आशिल्लो, तो पब्लीक आशिल्लो आनी त्या पब्लिके मुखार आमकां हें सुपारी आंदोलन आमी प्लॅन केल्लें. आमी करतले तें सुपारी आंदोलन. ओके, विदीन 15 days म्हणूंक शकता आमी आतां नेक्स्ट मिटींग जावचें जातकीर आमकां हें दियात. प्रॉब्लेम कांयच ना, करतलेच, तातूंत भितर दुबाव ना, कळ्ळें न्ही. आनी तसो सिजन आहा सुपारेचो, प्रॉब्लेम ना. सर, एक बरें नाटक चालू आसतना 2 मिनटाचो सुद्दां इशू जावप हाजेर कितें म्हणूंक शकता? कारण तेंच्यांनी म्हटलें फक्त त्या दिसा प्रेसाक म्हटलें की फक्त 2 मिनटाचो प्रॉब्लेम जाल्लो. 2 मिनटाचो सुद्दां जरी जालो न्ही जाल्यार ताका कला अकादमीचे मॅनेजमेंट रिस्पॉन्सिबल आसा. खरें म्हणल्यार ही केस जर कन्झ्युमर फोरमान वचत, तेंच्यांनी पयशे करून थिएटर घेतलेले न्ही, सो ताका थिएटर वेवस्थीत दिवप हे जबाबदारी आसली कला अकादमीची. 2 मिनटां कशी? हांव तुमकां वेगळे तरेन रिप्लाय दिता. हांव वेगळे तरेन ना, हांव तुमकां वेगळे तरेन रिप्लाय दिता. हांव पत्रकारितेंतलो मनीस, तूं मुखार कॅमेरा धरला. ओके, हांव सांगता, कर म्हाका शूट कर, शूट करात, शूट करात सगळे. जाता तुमच्यांनी करपाक. हे अर्द मिनीट पसून केलें ना हांवें. तुमी कितें म्हणटले? प्रेस कॉन्फरन्स हें केली, अर्द मिनटाची केली मरे हांवें. हां, आनी ताजे नंतर 10 मिनटां कित्याक बंद दवरली? तर 2 मिनटाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो जाल्यार 10 मिनटां बंद, आनी मागीर 10 मिनटां नंतर तुमी प्रॉब्लेम जाग्यार घालो ना. तुमी फ्लड लायटी भितर नाटक करचें पडलें आनी तूं ताका 2 मिनटां म्हणटा. सामकें राजे, तुमी चुकलात म्हूण सांगतना जर लायट गेल्ली जाल्यार चूक कोणाची? ओके. ना, हो विशय खूप गंभीर आसा आनी अजून आमी ज्या तरेन रस्ते आमी अजून पर्यंत सामोपचारान घेताले, आमी रस्त्यार येवंक ना. आमी 12 तालुक्यांनी आमचो आतां आनी हे आतां हें आंदोलन जें आसा हें न्ही थांबतलें अशें म्हाका दिसना. फक्त कला अकादमी हें न्ही, आतां बाकी सगळीं जी रवींद्र भवनां आसा, राजीव कला मंदिर आसा, थंयी अनेक प्रॉब्लेम आसा. आनी हे सगळे प्रॉब्लेम घेवन आमकां कलाकारांक सतत झगडत रावचें पडटलें हें आतां स्पश्ट जाल्लें आसा. आनी त्या दृश्टींतल्यान कलाकारांक मंडळान असोय विचार केल्लो आसा की 12 तालुक्यांनी आमच्यो उपसमित्यो आसतल्यो, सब कमिटीज आसतल्यो. आनी हें आंदोलन आतां लोकां पर्यंत गेल्लें आसा. आतां लोकूय जागे जाल्ले आसा. तेणें थोडेशे भूलभुलैया करपाचो प्रयत्न केल्लो, लोकांक फटोवपाचो प्रयत्न केल्लो की हे बेश्टेच दोगतीक जाण बोवाळ मारता म्हणून. तें आतां पुसून गेलें आनी लोकांक कळ्ळें की खरोच प्रॉब्लेम आसा म्हणून. आनी आतां हें जालें आमी उलयता वदयच्यान फक्त दिनानाथ कला मंदिरा बद्दल. जे ओपन एअर कॉलेप्स जाल्लें आसा ताका आतां 2 वर्सां जायत येतली, तेजें कितें जालां? हे प्रश्न आमी टास्क फोर्स कमिटीन विचारलेले आसा आनी आमी कला राखण मान म्हणूनय सुरवातीच्यान विचारत येयल्ले आसा. आमी कला अकादमी